Activists staged protests outside NIO venue for Comunidad Convention denied entry for non-membership. Activists carried placards and banners expressed their disconnect with the being excluded from the convention due to non-membership in Comunidad's traditional village-level committee organization. The denial of entry sparkled frustration among the activists, leading to a peaceful protest outside the venue. एडवोकेट आशिल्लो सो सांगपाची गजाल कितें हे तेंचे रेजोल्यूशन पास केले कितें हे अमेंडमेंट केलो सुद्दां जावचें ना. There is an order in the Supreme Court. So is it illegal? What's there is an order in ते फक्त आता इलेक्शन येयले election also give also. So otherwise Sangha actually Supreme Court has ruled in the case of Sangolda Comunidad that land which belongs to Comunidad has to remain with Comunidad, and they are told to vacate. The government tried to legalize them. You cannot make one unlawful action by passing some circular or some amendment and make it legal. Illegal is illegal. Why do we have law then? Government आपले एक How can it legal become illegal? Illegal become legal? गव्हर्नमेंट इज नॉट रेडी टू अलाव सिंगल सीएम सांगता आपल्या जमनीन गव्हर्नमेंटा जमनीन कितें करचें आपूण हें करतलो म्हणून कोमुदाच्या जमनीन कितें करूं येता आनी कितके इलिगल एन्क्रोचमेंट करूं येता हें कितें कितें उलयता तेका मनशाक एक हें जाय न्हू. सर पूण खूबदां आमी पळयता कोमुंदात जे थोडे एटर्नी आसता न्हू ते खुबदां जे केसी बी आसता न्हू तेका एटेंड रावना खुबशे स्वता ते इन्वॉल्व आसता खुबश्या केसींनी. सो ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? ह्याच गजाली कडेन म्हटल्यार आतां हांव 14 केसी चलयता सेर्ला कोमुंदातीच्यो ज्यो एटर्नीन फ्रॉड करून तांकां टेम्पररी पोझिशन दिल्लें. आतां ते जे 5-6 वर्सां चलता पण एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुंदात आसा तो एपियर जायत ना. आमी कितकेदां रिक्वेस्ट केले पण तो कांय पळोवंकूच तयार ना. सो तो सुद्दां भितर आसा एटर्नी आनी तो आसा. सो आमी कितें करतले आमी आमचें काम करतले. कोर्टान जजमेंट दिलेलें आसा की बाबा ते डेमोलिश करचें म्हणून परत मागीर परत जेन्ना पळय एक्झिक्युशन आसा तेन्ना परत हेच इशू आसा म्हणून हो जो सगळो सेटअप आसा न्हू ताका कांय अर्थ उरूना म्हणून लोक एन्जॉय करता न्हू. तुम्ही म्हणटा आमी कितें करता आमी कोर्टान वचून उबे रावतले. आमचे कडेन कितें आसा लोक जे लोकांचें काम बऱ्या लोकांक निवडून दिवपाचें ते करिना. असले चोरांक फटिंगांक निवडून दिता म्हणून तेजी परिणिती तेंच जातलें व्हडलें कांय जावपाचें ना. पण आमी झगडत रावतले आमचे कितें हक्क आसा जावं आमचे कितें कायदेशीर जे कितें हें आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें हेका कोणाक SIT त्यो सगल्यो कोमुंदाच्यो केसी आसा न्हू हांगा जे कितें एन्क्रोचमेंट जाला इलिगल अलॉटमेंट जाला त्यो इन्वेस्टिगेट करचें म्हणून खंय केला SITन खंय केला. कोर्टाची डायरेक्शनाक सुद्दां कांय वालोर ना. ते सगळे दाखोवपाच्यो गजाली आसता. हे तुमी लक्षांत घेवंक जाय लोकांनी लक्षांत घेवंक जाय. आमी कितें करतले? No, in the case of Supreme Court, I'm just जेन्ना सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिली की ते एन्क्रोचमेंट आहा सांगोल्लो कोमुंदात ते काडचे म्हणून सीएम कितें करता मिटींग आपयता ते एन्क्रोचाची आनी कोमुंदात तांकां म्हणटात तांकां आसूं दी म्हणटा. अरे हाव कॅन यू ओवररूल सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर जेन्ना सुप्रीम कोर्ट सांगता कोमुंदात जमीन सांबाळपाक जाय म्हण. देर इज लिमिटेशन. आमी कितके झगडटले. ह्याचो गव्हर्मेंटाचो हेमू आहा गोंयची जमीन काबार करपाक विकपाचेर जायते अमेंडमेंटूय हाडले इनडायरेक्टली डायरेक्टली तेमी विकून धाडली. आतां तांचो दळ आहा कोमुंदात प्रॉपर्टीचे हाजें कोमुंदात कन्वेन्शन चलता म्हण लोकल स्टेक होल्डरांक घेयनासतना. सो आमचे डिमांड आहा कितें ह्यो कोमुंदाच्यो जमीन आहात त्यो कोमुंदाच्यो उरच्यो अमेंडमेंट हाडटा कित्याक डिस्कशन जाता ते स्टेक होल्डरांक घेवन करपाक जाय आनी गोवोरमेंटाक जाय तशें न्हू कित्याक ह्यो गोवोरमेंटाची प्रॉपर्टी न्हू. एक क्लियर जाणा ही गोवोरमेंट प्रॉपर्टी न्हू. हे स्टेक होल्डरांक कन्सिडर करून कितें आहा तें अमेंडमेंट कितें हाडपाक जाय आनी तांकां मिटिंगेक घेवचे हे ग्रूप सोगटां घेवन मुखार वचपाक जाय. कन्वेन्शनाचो एज आउटकम कितें दिसता तुमकां आयज वोदो जाता तो कन्वेन्शन कडेन तेंचे पयलो प्री एजेंडा आसतलो कित्याक तेंगे प्लॅन पयलो आसतलो कितें करपाचें. सीएमान क्लियरली स्टेटमेंट काडला की आमी जमनी घेवपा खातीर आमकां इजी करपा खातीर अमेंडमेंट करपाक सोदतात. म्हणल्यार हें जें चालू आसा फक्त जमनी ग्रॅब करपाक तुमकां अजाप जातलें. आयज गोंयभर कोमुंदातीची जमनी राखपा खातीर लोक जेली वतात कोर्टां वतात फोंडां पडटात
पूण कोमदादीचे जे कंपोनंट्स आसा, जे मॅनेजिंग कमिटीज आसा आनी गव्हर्मेंट मेळून जमनी व्हरपाचे 100% सगळेच तरेन ट्राय करतात. एक एग्जांपल स्मॉल एग्जांपल लोलये एग्जांपल दिवपाक सोदता. आमगे प्लॅटो आहा, लोलयांत 2-3 प्लॅटूज आहाय. एक प्लॅटू तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें भगवती प्लॅटू म्हणून आहा. भगवती प्लॅटू 40 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा. सो द कोमुलदाद मेंबर्स कशे भाशेन तो तांकां प्लॅटू दिवन काडपा जाय. थिंग तें रान आहा, ग्रेजिंग लँड आहा, तें तांकां कांयच पडोन गेलो ना, पूण तांकां तो दिवपा जाय. सो वॉट दे डीड, कोमुलदाद मेंबर्स रेजोल्युशन घेता 10 lakhs जमीन फिल्म सिटीक, रिमेनिंग 30 lakhs जमीन फॉर द सोलार प्रोजेक्ट. सो द होल प्लॅटू, 1 प्लॅटू इज गॉन. So that they will give it to the government or whoever, whichever authority, and magir te think it kottale, then how the people will stop them? So there are no animals, there is no forest, only we are the only species on this earth. So tankai lagun tem chopa jay. Also another thing, te rokde at paperache notification galtay 10,000 10 plots diवपाचे. रोकडेच एक कंपनी 8 application घालता ती जमीन आमकां येवपा जाय. So this is, and the company is connected to the politicians. So this is how they are destroying the land, the common land which is there in the villages, and there should be a stop to this. It must be stopped. फाटी सीएमान अशें म्हणिल्लें की जेन्ना गव्हर्मेंट कितें प्रोजेक्ट येता न्हू तेन्ना कोमुलदादीन फुडें सरून आपलो जागो दिवचो असो म्हणलेलो. कारण बट कोमुलदादी कोडा आसा तशें करून जागो दिवपाक? इज इट अ इजी लँड जस्ट टू टेक? कारण एक व्हडलो एरिया न्ही जॉगर्स पार्का खातीर जो हांगासर जाला वास्को ते वटेन, सो तो म्हाका दिसता कोमुलदाद लँडान दिला. सो तेन्ना तेंच्यांनी हो स्टेटमेंट केल्लो. कशें आसा न्ही, कोमदाद कोड आनी सर क्लियर सांगतले, पूण हे आमचे कोमदादीकूच लागना. जगपाल सिंग जजमेंट वाचल्यार सबंद इंडिये, पंजाब आसूं खंय आसूं सगळे कडेन असले विलेज कॉमन लँड आसात. आनी सरान सांगलें तशें अमेरिके, आफ्रिके सगळे कडेन सेम सिस्टम आसा. सिस्टम कशी, जमीन गांवची हाजेर एग्रीकल्चर करपा, शेती करपा पोटा खातीर एकल्या गांवचे मनशाक थोडी एरिया अलॉट जाता. फक्त शेती करपा, तेजी ती जमीन जायना, ती फक्त यूज करपाक. ओके, आतां जमीन अलॉट करपाक दुसरे 2-3 रिजन आसा. एक म्हणटा ते एड्युकेशना खातीर, एक हेल्था खातीर, आनी एक आसा जो लँडलेस लेबरर आसा, जो जे मनशा कडेन जमीन ना गांवांत ताका जमीन दिवपाची. सो आमची सुद्दां कोमदादी, तुमी कुर्तरे याद, राय, लोटले, जेन्ना हिंदू लोक कॅथलीक गांवांत आयले तांकांय सगळ्याक जमीन दिली, शेत दिलें कोमदादीन. ह्या भशेन व्हडले काळजाचें आमचें गोंय, ह्या भशेन व्हडले काळजाचें आमचें गांवपण. सो हितून कितें आसा, गव्हर्मेंट प्रोजेक्टाक कसलोय जागो ना. हे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट फकत प्रॉफीट करपाक, म्हळ्यार आमचे मुखाल्ले पिळग्याचे पोट पिंजून खावपाचें हे गव्हर्मेंट आनी हे व्हडले कॉर्पोरेट करूं सोदतात. आनी ताका लागून ह्यो जमनी व्हरतात. भुरग्यांची पोटां पिंजून आमी सांगता हो गव्हर्मेंट आपल्याले पोट भरता आनी आमचे रिणाय 35,000 कोटी वयर पावले तेंय आमकां खबर आसा. सो आमी हाजेर टोटल निशेध करतात. सगळी जमनी परत गांवकारांक दियात. आनी गांवकार म्हणटा ते आमचे इंडिजिनस कम्युनिटीज, मूळ निवासी आसात ते गांवकार, हे 5-10 जाण रुलींग क्लासांतले आसात ते गांवकार न्हू, ते मागीर आयल्यात. हे सगळे जाग्यार पडूंक जाय. आनी ही विलेज कॉमन लँड्स कोणाच्यान गव्हर्मेंटान हात लावपाक जायना, कोणाकूय दिवपा जायना. ह्यो गांवच्यो मुखाल्ले पिळग्याची ही गिरेस्तकाय. सो जेन्ना तुमी म्हणटा स्टेक होल्डर्सूच सगळे भायर आहा म्हणटा तुमी चडशे, जाल्यार भितर कोण आहा तर कन्व्हेन्शनान? हे गांवकारकी आसा न्हू, टायम टू टायम हे गांवकार म्हणजे खरे गांवकार जेंकां आमी म्हणटा न्हू पोटतिडकीचे, ती गांवकारकी स्पिरिच्युअल कॉन्स्टिट्यूशन आसा. प्रत्येक गांवांत सातेरीचें देवूळ आसता किंवा बुमकेचें देवूळ आसता. आनी तेजे जे कोण अधिकारी आसा त्या प्रमाणे येता. पण जालें कितें, काही कालांतर आतां हांगा धर्मांतर वगैरे जावन पुर्तुगेजांनी नवे गांवकार नेमले वगैरे. ह्या गांवकारांक हेज्या विशीं प्रेम ना जमनी, फक्त नांवाचे गांवकार आसा ते, कित्याक तेंची नांवां थंय लागल्या म्हणून. खरे जे गांवकार आसा ते वेगळे, जशें आमचे हेणेन सांगलां आतां की जे आमचे मूळ निवासी वगैरे ते खरे गांवकार, ते देवस्थान देवाक पडटले. जमनी हेंच्यांनी घाल्यो ते रजिस्टर करून कितें करून. पूण सांगपाची गजाल कितें आसा, सरकारचो अधिकार कितें आसा हें सरकारान पयलीं समजून घेवंक जाय. सरकार नॉमिनल हेड हेजो, पण सरकाराक कांयच अधिकार ना. हे एमेंडमेंट सुद्दां करपाक अधिकार ना बेजिकली पळोवंक गेलो जाल्यार. तशें हे गांवकार जे पळय सरकाराक सहाय्य करूंक सोदता न्हू, हे खरे गांवकार खंयचे हे पयलीं पळोवंक जाय. कित्याक आमी गांवकार म्हणटा, पण खरे गांवकार भायरूच आसा. हे तुमी लक्षांत घेवंक जाय. कित्याक हेणेन बरें म्हटलां सारस्वत बुकान चंद्रकांत केणी सांगता, हे सगळे खंयचे गांवकार काय म्हणून खरे.
खरे गांवकार वेगळेच आसा, हे भायले नावाक म्हणजे लागलेली आसा हय. सो तुमी एक गोष्ट समजून घ्या, म्हणजे हे अख्खें गोंय सुद्दां विकपाक गांवकार तयार आसा, तांकां कांय तशें फरक पडना. कित्याक तेंचे देव बी थंय गांवांत नासता, तेंचे देव आनी खंय आसता. फाटी एक कोमुंदात चेअरपर्सना कडेन उलोवप जालें तेन्ना ते म्हणटाले की पयलीं कन्व्हेन्शन जातालें ते कोमुंदात जमनी राखपाक, कारण ज्यो शेतीच्यो जमनी आसताल्यो त्यो राखपाक, तेजेर कसलोच हे प्रोजेक्टाचें बी डिस्कशन जायनाशिल्लें. सो आतां तुमकां दिसता स्वता जाताले, तांचे जाताले. आतां एक जालें कितें, सरकाराक ह्यो खंयचे तरी जागे जाय. सगळे कोमुंदादीचे इज द ओनली नाव इन्स्टिट्यूशन जेचे कडेन आतां थोडे जागा आसा गोंयांत, त्यो घेवपाक, ग्रॅब करपाक, थोड्या लोकांक कन्विन्स करपाक आनी थोड्यांक डिवायड एंड रूल करून हें करपाक ही कन्व्हेन्शन. जशें सगळ्यांनी म्हटलां, कोमुंदादीची जागा ही फक्त थोड्या गांवकारांचीच न्हू, सगळ्या गांवची. आतां आमी आमचो करमळे आमी टेनंट आसा शेताक वा दोंगराचे टेनंट आसा, हे सगळे लोक कश्टकरी लोक आसा. आज तांकां कांयच खबर नासतना भायले भायर कोमुंदाचे ऑफिसर्स खूब फावटी हे जागे कोणाक तरी दुसऱ्याकूच दिता, वापरपाक दिता वा आनी कितें करता. एनक्रोचमेंट कितलें जाता, जेन्ना हांवें कितल्योश्योच कंप्लेनी घातल्यो कोमुंदात जाग्यान एनक्रोचमेंट, खंयची झाडां मारतात, दोंगर लासतात, शेतां हे केल्या काबार केल्या, पूण गव्हर्मेंट कांयच एक्शन घेना, कोमुंदाचे एडमिनिस्ट्रेटर कांयच एक्शन घेना. आनी ते सगळे स्ट्रेंथन करपाचें सोडून कोमुंदात संस्था ह्यो स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा सरकारान वा बाकीच्यांनी सगळ्यांनी मेळून. त्यो करपाचें सोडून हे सगळे फक्त जागो घेवपाक आनी तितूंतल्यान दोंगरी काबार जातले आनी शेतांय काबार जातली. खुबशी खाजन शेती आसा ती कोमुंदात संस्था कडेन आसा आनी ती एक अशी कम्युनिटी बेस्ड सिस्टम आसा म्हणून खाजन संस्था चलता. आज जर ती इंडिव्हिज्युअल प्रत्येका कडेन दिल्यो जाल्यार ही खाजन संस्था काबार जातली, गोंयचे कोस्टल जे सेक्युरिटी जे आसा, प्रोटेक्शन जे आसा तेही काबार जातले आनी गोंय काबार जातले. ताका लागून सरकारचो हो जो एक प्लॉय आसा, डाव आसा, हे जागे अशे घेवपाचे आनी शेतांनी रानां काबार करपाची, तेका खंय तरी आख्खे गोंयान आज गंभीरतायेन लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. प्रत्येक आयज लोकांक हेणी आपापल्या वोटरांक आनी आपापल्या हेका खंय तरी बिजी दवरल्यात, कसली तरी यात्रा काडा आनी कितें करा, आनी जे खरे मूळ प्रश्न आसा, ज्वलंत प्रश्न आसा, ताजे कडेन लोकांचें दुर्लक्ष जाता. शिकलेले बाकीचे सगळे लोकांनी म्हाका दिसता हेजेर विचार करपा जाय आनी एकठांय जावपा जाय सगळ्यांनी मेळोन विदावट एनी पॉलिटिकल हे, आनी हे जागे आनी गोंय वांटोवपाक आमी मुखार सरपा जाय. सर तुमी म्हणलें कांय एक्शन जायना म्हणून, पूण पयलीं दिसांनी आतां खंय खंय दिसता की डेमोलिशन जाता कोमुंदात लँडीचें. इवन सेरुला जी कोमुंदात आसा म्हाका दिसता तेजेरूय जाता तेन्नाच जाता, नाल्यार खंय कितें जाता कांय जायना. गव्हर्मेंट काय करना आनी ऑफिसर जेन्ना आमी कंप्लेन करता, इन्सिडंट घडटा त्या वेळार आमी इन्फॉर्म करता, ते केन्नाच येना, इन्स्पेक्शनाक येना दुसरे दिसा. ती कित्याक ते एडमिनिस्ट्रेटर संस्था करून दवरल्या, तांकां कांय पावर ना, तांचे कडेन स्टाफ ना म्हणटा ते, तांचे कडेन कांय रेकॉर्ड ना, फाटले रेकॉर्ड मागल्यार मेळना. इवन एसेंब्लीन सुद्दां आमी क्वेश्चन घालून थोडे म्हायती काडून गेले जाल्यार कोमुंदाची म्हायती सारकी मेळना. सो देर इज अ नीड फॉर रिसर्च. जशें म्हटलें की गांवकार कोण खरेच आशिल्ले, कोणाची दुसरी नांव घातला, हाजेरूय संशोधन जावपा जाय. आनी ती सगळो कोड आसा तो सगळो परत लोकांक सारको कळपाक जाय, तितून प्रोविजन कितें आसता, खंयचे एका जागो दिवपाक शकता आनी कोण दिवपाक शकता. गांवचे लोकूच दिवपाक शकता आनी कोणूच दिवपाक शकना, सरकार न्हू.